हेल्मेट घालून कोण भोंवताय तर भोंवताय हेल्मेट घालून भोंवताय चोय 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 कितू जावन भोंवताय ते हेल्मेट घालून ते पळय आमी जे राजकीय क्षेत्रांत काम करणारे कारगळे आसा तांणी इलेक्शन हे की डेली ते अलर्ट आसपाची गरज आसा जी पंचायत इलेक्शन येता जिल्हा पंचायत इलेक्शन येता म्युन्सिपालिटी इलेक्शन आनी असेंब्ली इलेक्शन येता आनी त्यामुळे आमी म्युन्सिपालिटी इलेक्शना खातीर पूर्ण तयार आसा आतांय आमची मेजॉरिटी आसा जे आज लक्ष्मण पागी हो आमचो नगराध्यक्ष आसा आनी रमाकांत नायक गांवकर किंवा बाकीचे सगळे जे सायमन रिवेलो हे जे आमची टीम जी आसा न्ही म्हणजे कोर टीम आमी आमची तयार केल्ली आसा आनी ह्या म्हणजे त्या कोर टिमीच्या माध्यमांतल्यान आमी एक दोनदा आमची सिटींग जाली बी ह्या विशया संदर्भातली आनी त्या नंतर आमी परत एकदा एब्सोल्यूट मेजॉरिटी आमकां कशी मेळटली आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान आमी रणनिती आसा ती फाटले सादारणशे 6 म्हयन्या पर्यंत सुरवात केल्ली आसा की त्यामुळे एखाद्या कॅन्डिडेटा संदर्भात वयर सकल आसा करिती हाची पडताळून पळोवन की आमकां गरज आसा जर जायत न्ही आमी नवीन कॅन्डिडेट घातले नासा जर जायत न्ही आसा तो जर आमचो सिटींग जर कावन्सिलर बरो आसा जर जायत न्ही जाल्यार ताच्या संदर्भातली पूर्ण ताकती सह आसन लागप ही आमची कोर टिमी ठरलेली आसा त्यामुळे म्हाका पुराय खात्री आसा ज्या तरेचें आज वातावरण आसा त्या वातावरणांतल्यान ज्या तरेचे आमचे नगरसेवक जे आसा न्ही एब्सोल्यूट मेजॉरिटी आसा की परत एकदां ही एब्सोल्यूट मेजॉरिटी मेळप आनी सत्ता आमची दवरप हें आमचें काम आसा आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान आमी पूर्ण तयारी लागलेले आसा तर काही ऑपोजिशन जे आसात हे आतां तयार जातलेत थोडेशे आयकता की थंय गार्बेज प्लांट मातशें ना तर तो कशें करून गार्बेज प्लांटा संदर्भात आसा न्ही आज आमी कुडचड्यार जो गार्बेज प्लांट जाला न्ही आज म्हाका दिसता सावथाचे सगळ्या प्रकारचे हें आसा न्ही सद्याक कॅटेगरी करपाक थंयच कमी पडटा म्हणजे आमचे पैंगीण आसतले बाकी सगळे पंचायती आसा न्ही गार्बेज आसा न्ही ती कुडचड्यार व्हेले वता आनी म्हाका दिसता गार्बेज आत्तां विशय व्हडलो आसा अशें दिसना म्हाका की त्यामुळे एखाद्या बारीक सारीक विशय एखादे विरोधक करतले पण ताका कावंटर करपाची कॅपेसिटी आमची आसा त्यामुळे ताजो ऑपोजिशनाचो विशय आमी व्हडले कितें पासून आनी आमी डेव्हलपमेंटा बाबतींत 365 दीस आमी काम करता त्यामुळे विरोधक कितें म्हणटा आमी विरोधका खातीर काम करिना आनी आमकां आमचो एक विजन आनी मिशन संदर्भात जे आसा न्ही आज आमी पळयलें जर काणकोणची नगरपालिकेची बिल्डींग आसा सुसज्ज बिल्डींग आमी दिली सारकी वन ऑफ द बेस्ट बिल्डींग दिली आसा परत हे आसा परत फीश मार्केट आसा ताजेंय आमी काम सुरू करता ताज्या पेक्षा कितें आसा न्ही काणकोण ब्युटिफिकेशन जे आसा न्ही ताच्या संदर्भांतलें आसा न्ही सादारणचे 20-25 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा तोय आमी फुडें दिसा मार्गार लायता त्या बरोबर पाळोळे जे आसा न्ही एकंदर तो ट्राफीक कंजेशन आनी बाकी जाता आसा न्ही ताजेंय काम आसा न्ही आमी मे पर्यंत आमी सुरवात करता त्यामुळे म्हाका दिसता की म्युन्सिपालिटीचो खंयचोच विशय जो आसा न्ही तो उरतलो अशें ना आनी रोड जर आमगे काणकोणचे पळयले तुमी खंयच्याच रस्त्याक आमगे खड्डे ना आनी उरिल्ले रस्ते आसा न्ही आमी मार्च एप्रील पर्यंत आसा न्ही कंप्लीट रस्ते आमी विशय सोंपतले जें काम हेपाटी दाखयलां इतलें काम केलां की म्हाका दिसता पयलीं केन्ना इतलें फास्ट काम जायनासलें बट भरपूर काम जालां आनी लोकांक खबर आसा आनी आमची तयारी अशी आहा की फाल्यां इलेक्शन रेडी जाल्या पासून आमी तयार आसाय आमचें जें पॅनल आसतलें तें आमी बरें स्ट्रॉंग आसतलें लास्ट टायम आमी जें म्हणलें तें करून दाखयलां पॅनला हातीन केलां लोकां हातीन केलां तशें हेजे मुखार ते पाटीकूय बी आमचें पॅनल तशें आसतलें आनी एक जुळो एकठांय जावन आमी सगळे फूल स्विंगान आमी हे पाटी इलेक्शन जिखून आमचें पॅनल घडोवन हाडटले कितें दिसता तुमचे हितून जायते चॅलेंजीस आसात गार्बेजी प्रॉब्लेम आसा गार्बेज प्लांट ना ते हेजेर कितें दिसता कशें करून तुमी गार्बेजी म्हणटा सगळे प्रॉब्लेम आसा हांव ना म्हणना पूण
कंपेर जर केले न्हू आख्या गोंयभर म्हाका काणकोण गार्बेज एकठांय जालो खंय रस्त्याकूच भोंवल्या पासून कळटा तुका पावळ जावं फकत कितें जाता आमची गाडी केन्ना केन्ना आमकां प्रॉब्लेम जाता गाडी मोडटा तेन्ना मातशें प्रॉब्लेम पूण आतां आमकां आनी 3 गाडी येता आतां सो आमकां हे पाटी आनी गार्बेज प्रॉब्लेम म्हणटा उरपाना प्लस आमी ड्रायव्हर घेता आतां आमकां ऑलरेडी अप्रुवल बी दिल्लें आसा DMAन फकत आमी आउटसोर्सींग आमी घेवपाचें आनी काम गाडी हांगा रावता गाडी आमी ड्रायव्हर घेवन फूल स्विंगान दिसा 2 बट आमी गार्बेज व्हरपाक आमी तयार आसता